myself. आमचं ह्या काणकोण तालुक्याचं देव श्री मल्लिकार्जून बिंगावली आसा. मल्लिकार्जून देव सिंहासनाधीश्वर अडवट सिंहासनाधीश्वर महापती काणकोण. त्या काणकोण महालाचो महापती आणि अडवट प्रांताचो सिंहासनाधीश्वर. अडवट प्रांत म्हणल्यार हे सगळे काणकोण सोडून भायर कर्नाटका आणि कर्नाटका भायर जो प्रांत आसा त्या प्रांताचो सिंहासनाधीश्वर. आणि त्यांच्या कृपेन आणि त्यांच्या आशिर्वादान आम्ही काणकोणकार जगतात, काणकोण भायले लोक जगतात आणि तांचो आशिर्वाद आमकां आसतलो अशें आमी आपले करतात. आणि मुद्दाम सारकें दिसता हें जें हायस्कूल आसा तें हायस्कूल 100 वर्सां पयलीं ह्या काणकोणच्या शिक्षण प्रेमी लोकांनी स्थापन केलें आनी नांवय दवरलें श्री मल्लिकार्जून विद्यालय. मुद्दाम सांगपाक सोदता हांव हें मल्लिकार्जून विद्यालय जें आसा तें काणकोण तालुक्याचें सेंटर. ताची पयलींची जी संस्था आसा तें थ्रू प्रमोटर इंस्टिट्यूशन एज्युकेशन म्हळ्यार शिक्षण काणकोणच्या शिक्षणाचें हें सेंटर. प्रमोटर म्हळ्यार प्रमोट करपाचें उत्कृश्ट शब्द. आनी त्यामुळे काणकोणचें सगळें शिक्षणाचें सेंटर हें मल्लिकार्जून हायस्कूल. आनी त्या मल्लिकार्जूनाच्या हायस्कुलांत त्या आवारांत आमी आसा. खूब प्रगती जाला, खूब डेव्हलपमेंट जाला आणि रिजल्ट बी 100% लागला. खूब आनंद जाता. आमच्या खात्यांनीचो रिजल्ट आमचे म्हणल्यार ही म्हाजी शाळा ती म्हाजी शाळा. आमचो त्या शाळेक मुख्याध्यापक मागीर 12 वर्सां मॅनेजमेंट जालो जाल्यार तरी दोनूय शाळा म्हाज्या. कित्याक त्या शाळेचो हांव विद्यार्थी, मल्लिकार्जून हायस्कुलाचो हांवूय विद्यार्थी 11वे एकूच वर्सां. आनी त्यामुळे ही दोनूय संस्था आमच्यो. आनी ह्या दोनूय संस्थांनी हे कडेन काम तरी बरें करचें अशें म्हाका मनांतल्यान दिसता. काणकोणच्या शैक्षणीक चेतना चड उलयना, बरोबर सगळें दिसता पूण हांव चड उलयना कित्याक उशीर जाल्लो आसा. आनी आज गोवा क्रिकेट असोसिएशन जें आसा म्हाका खातीर ते एसोसिएशनचे जे पदाधिकारी आहात ते सगळे आमचे आमचे म्हाजेच. आनी हे ह्या काणकोणाच्या क्रिकेटी खातीर कितें बरें करपाक सोदतात आनी जे बरें करतात तांकां आमचो सदांच जाणटेल्यांचो पाठिंबा आसतलो, आशिर्वाद आसतलो आनी तुमच्या बरोबर आमी आसतले. गोवा क्रिकेट असोसिएशन विद्या प्रसारक मंडळ काणकोणभर विशेष प्रसार करता आमच्यान सगळे गजाली घडटाल्यो. त्या संस्थेच्या प्रांगणात भरपूर बसले कडेन आमचे गव्हर्मेंटाचे वेगवेगळे योजना येतात. काही योजना बरी असतात, काही योजना थोड्या हायस्कुला मार्क देतात. गव्हर्मेंटान बांदरत पुरयले. आमची सुरवाती 8-10 वर्सां पयलीं 700 ते 800 भुरग्यां फक्त हायस्कूल विभागां वतालीं. त्या जगाच्या अट्रॅक्टीव सगळे कडेन आसात. कॉम्पिटिशन लागले कडेन आसा. 20-20 किलोमीटर 18-18 किलोमिटरच्यान भायर बसी सगळ्यो हें व्हरता भुरगीं वापरता चलून. तातूंत अधिकारी लोक राजकारणी लोकांनी आपल्या संस्था उबारला आनी फाटी लागून सगळे भुरग्यांचो ब्रेक थंय वतात. आमच्या शाळेची संख्या हायर सेकंडरी विभाग चालू सुद्दां पयलींच्या तुलना ही परिस्थिती बदलता. आतां कांय गव्हर्मेंटाच्यो योजने बी काडून करतात. क्रिकेट एज्युकेशन म्हळ्यार काणकोण जालो मागासला आसलो, डेव्हलप जाल्लो आसलो. पूण ह्या 4-5 वर्सां काणकोणच्या भुरग्यांनी बरी धावा केल्ले कडेन आसा क्रिकेट बेसीक आनी ते पाठपाठ करतात. आनी म्हाका दिसता त्यांच्या प्रयत्ना लागून जे आतां जे क्रिकेटीचे मंडळ आसा त्या प्रयत्ना लागून आनी मुख्य म्हणल्यार आमचो संघभाग त्या क्रिकेटी भितर चलता तेन्ना काणकोणाचेर कितें तरी करूंक सोदता. आनी त्या दृश्टीन आमकां आमची लागोपाची 2 हायस्कुलां आसा
जाय म्हाका बरो तो ग्रामाचे योजना जाता काणकोण हे मेहनतीन कश्टान कश्ट करपाक भरपूर हुशार आहात आनी ते आपल्या प्रगती येता म्हाका ते जाणटेल्याक दाखयतले अशी म्हाका आशा हांव क्रिकेट असोसिएशनाचे सगळे हांचे आभार मानता मुख्यमंडळाक रोहन गांव हांगा हे कडेन आसा आनी तांकां बरी शुभचिंतन दिता की तेंचो फुडार जो आहा तो मुखार वचत आहा आनी असोच तो मुखार वचचो आमगे मल्लिकार्जून आशिर्वाद ताका आसतलो आनी आमी तेजे बरोबर आसतलो आनी आमची चेतन बाब आसा तो शिक्षणाचे खूब प्रयत्न करता तांकांय आमचो मल्लिकार्जून आशिर्वाद आसा आनी तांचोच तो करता आनी ह्यो गोश्टी आमच्यो आमकां अभिमानाच्यो दिसतात आमचो सर्वानंद भगत आहा काणकोण गोवा हेजो एक भुरगे मंडळ आहा ताचो सेक्रेटरी आसा आनी तांकांय बी मल्लिकार्जून आशिर्वाद आसा तांकांय आमी तांकां म्हणटा ह्या प्रांगणांत हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी आमच्या भुरग्यांक कित तरी मार्गदर्शन केलें सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा आयच्या कीट वांटपाच्या कार्यक्रमाक हाजीर आसा आमचे कॉलेजीचे चेअरमॅन बाब चेतन बाब आमचे अखिल भारतीय बोर्डाचे जॉयंट सेक्रेटरी बाब रोहन आमच्या ह्या संस्थेचे चेअरमॅन आणि गोंय राज्याचे सेक्रेटरी क्रिकेट सेक्रेटरी बाब शंबा आमचे रुपेश राम आनी सगळ्यां म्हणल्यार सर्वानंद बाबा लागून मातशी घामायत करुया वाटोवपाक तर जे सण म्हाजे आमचो नगरसेवक आसा आमचे म्हाजे विठल मान्यवर आजचो हो कीट वाटपाचो कार्यक्रम म्हाका याद जाता की संजय मानेकर क्रिकेट स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसलो तो एक वेळा आपणा भाशणां म्हणटालो की आपली इतली बॉल आनी बॅट वाडल्या काणकोणा की काणकोणा आमी कमी जाता म्हणून आमी लागले थोडे पूण आपली इतली बॅट आनी बॉल वाडल्या पूण आतां हांव तितलो पेक्षा बाब शंबा कडच्यान धरता कित्याक की तेण्याक जे आमच्या काणकोणच्या शाळेक सगळ्या कीट वाटपाचो जो कार्यक्रम घडोवन हाडला ताच्या फुडारपणाक तो गोंय राज्याच्या क्रिकेट क्लबाचो एक सेक्रेटरी आसल्या आनी आमकां खबर आहा की हांव अशें म्हणना इंडिये म्हणटा हांव सगळ्यांत श्रीमंत जर कितें आसत IPL पळयतात कोट्यांचो टर्नओवर करता अशी जर संस्था तरी संस्थेचे पदाधिकारी हांगा बसल्या बाब रोहन बाब शंबा की पूण एक पळयता की शंभू बाब सदां म्हाका सांगता खंत सांगता की आमची काणकोणा आपूण डावन करपाक सामको धडपडटा पूण जमीन ना आनी सगळ्यांनी ती मान्य की जमीन नासतना आमचो काणकोणाक जाय तसलो ग्रावंड जायना तशें पूण पळोवया की आमचे सगळे जे वेल विचारा बरे आसा तेंचे फाटीं मेळटा काय दिसतो की ग्रावंडार करपाक ह्या वेळार म्हाका हांगा उलोवपाक तेजे खातीर हांव सगळीं पयलीं भुरग्यांच्यान मागीर सगळे आमचे मान्यवरांचे उपकार गोवा क्रिकेट असोसिएशनान हो काणकोण भागात मल्लिकार्जुनाच्या प्रस्थानात जो कार्यक्रम आयोजित केला की डिस्ट्रिब्युशनाचो त्याच्या खातीर पयली सुवातेर गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे अभिनंदन करता कारण आज मुख्यमंत्र्यान आपलो सगळो वाडदिवसाचो कार्यक्रम रद्द केल्लो आसा आनी सेवा एक काम करप म्हळ्यार सेवा कार्य थंयच बंद केलें ना कारण आमचे फूड डिस्ट्रिब्युशन आसतलें मागीर आमचे ओल्ड एज लोकांक मेळपाचें आसतलें अनेक कार्यक्रम चालू आसतले माचेर उपस्थित जाल्ले आमचे मल्लिकार्जुन कॉलेजीचे चेअरमॅन चेतनबाई तशेंच चाचा आनी सगळ्यांत मोठे म्हळ्यार भुरगे हांगा आसात आमचे BCCIचे जॉयंट सेक्रेटरी रोहन गांवस देसाय तुमी सगळे बसले आसात घाम येयला पूण मोठे ताळे मारून तेंचे अभिनंदन करात कारण एक यंग डायनेमीक भुरगो आज BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी आमी वेळ जरी जाला जाल्यार कित्या खातीर कार्यक्रमाक आसा ते 5-10 मिनटां घेवपाक पडटली कारण एक मोटिवेशन जर भुरग्यांक मेळपाक जाय जाल्यार असो यंग भुरगो आपल्या मेहनतीचेर सबंद BCCI आतां चाच्यान म्हणल्या प्रमाणे BCCI म्हळ्यार आमकां भुरग्यांक खबर आसतलें पूण कांय जाण आमचे पत्रकार भाव आसा तांकांय खबर आसा एक मोठे संस्था जी आसा ताका व्हडले व्हडले लॉबी लागता त्या पदाचेर पावपाक पूण खंयचीच लॉबी नासतना आपल्या प्रखर प्रयत्नांतल्यान आपल्या टॅलंटाचे जॉयंट सेक्रेटरी BCCIचे म्हण ते गेल्ले आसात म्हण सबंद गोंयकारांक हो आमकां अभिमानाची गजाल दुसरी ह्या संस्थेचे चेअरमॅन आनी आमचे
शंभा देसाय गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे सेक्रेटरी त्यांचे अभिनंदन करपा खातीर मोठ्यान ताळ्यो मारप. कारण हाजे पयलीं गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे सेक्रेटरी म्हणून आमचे चेतन भाई हांच्यानी ते पद भुजयल्लें, पूण तेंचे कॉन्टॅक्ट कितें इतले आसले की ताका ह्या रिमोट एरियेंतल्यान बी तितले आमी तेन्ना वळखनासले, पूण बाकीचे संबंद गोंयभर जे लोक आसले पळय तेजे बरोबर आसले. पूण एक शंभा आमच्या काणकोणच्यान थंय वचून एक GCAचो सेक्रेटरी जाता हे आमकां काणकोणकारां खातीर अभिमानाची गजाल. सगळे माचयेर बसलेले सगळे ह्या संस्थेचे पदाधिकारी रुपेश आमचे GCAचे आनी आमचे स्पेशली बोरचडेचे आमचे कावन्सिलर पत्रकार भाव, हांव एक विनंती करतलो कारण आज बर्थडे आसा दोतोर प्रमोद सावंताचो, म्हळ्यार आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याचो यंग एंड डायनॅमिक मुख्यमंत्री. आनी 2 दीस पयलीं जो काश्मीरात अटॅक जालो, भ्याड असो अटॅक जालो आनी 27 लोक थंय मृत्युमुखी पडले. त्यांचे खातीर निशेध व्यक्त करपाक भुरगे आसा थंयच मातशे उबी रावात. 1 मिनीट आमी शांतता पाळुया, 1च मिनीट, कारण त्यांच्या भ्याड कृतीचो आमी निशेध करतात आनी जे लोक आमी थंय आपल्या सगळे आमकां गांवच्या भुरग्यां कडेन चड मेळटा. म्हणूनच GCAन आज हो कार्यक्रम घेतला किट्स डिस्ट्रिब्युशन करपाचो. आनी किट डिस्ट्रिब्युशन करता आसतना क्लबाक डिस्ट्रिब्युट करता आसतना ताणें दाखोवन दिला की आमचे कडेन आज GCAचो सेक्रेटरी आनी BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी गोंयचो यंग आसा. तुम्ही जर भुरग्यांनी ह्या किटाचो बरो वापर करीत म्हळ्यार क्रिकेट क्लबांनी जाल्यार तुमी IPLाक न्ही जर इंडियन टिमीक सुद्दां खेळपाक शकतले, कारण आमकां एक्सेस आसा. कारण टॅलंट सर्च करपाक भायले लोक दिल्लीच्यान कोण येवपाची गरज ना. काणकोणचे GCAचे सेक्रेटरी आसात, गोंयचेच आमचे BCCIचे जॉयंट सेक्रेटरी आसात. म्हणून ज्या ज्या क्लबाक किट मेळटले त्या क्लबा कडेन हांव विनंती करतलो, रिक्वेस्ट करतलो, तुम्ही डिसिप्लीन, डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन आनी हार्ड वर्क जर करीत जाल्यार तुम्ही सुद्दां खंय तरी एक दीस आमकां IPLाक खेळणे दिश्टी पडपाक जाय आनी पडटले. कारण आज जशे आमचे कडेन सोर्सीस आसा, रिसोर्सीस आसा, मुखार वचपाक आमकां वाट दाखोवपाक वयर हात दाखोवपाक आमचे कडेन लोक आसात. तशेंच आयज गोंयचे मुख्यमंत्री हे यंग डायनॅमिक मुख्यमंत्री आसात. तांकांय खेळ आमी खेलो इंडिया, फिट इंडिया म्हणटात. भुरगे खेळत जाल्यारच फिट उरतले, जाल्यारच अभ्यासान सुद्दां बरे प्रोग्रेस करतले. हांव खूब उलोवंक शकतालो पूण उलयना कारण खूब वेळ जाला. परत एकदा तुमचे कडेन वेळ जाले, म्हाजे बद्दल वेळ जाले खातीर तुमकां दिलगिरी व्यक्त करता. म्हाका स्पेशल आपोवन GCA हांगा ह्या वेळाचेर तुमकां उलोवपाची संद दिली ताचे खातीर हांव GCAचे विचार केलो. कित्याक खेलो इंडिया, फिट इंडिया ह्या तेगे स्लोगनाक आमी हे दिवपाक लागून हो आमी कार्यक्रम क्रिकेटीचो हे करून किट डिस्ट्रिब्युशनाचो प्रोग्राम दवरला. आनी आमी हो किट डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम आख्ख्या गोंयभर करपाचो ठरयला. तेन्ना ह्या कार्यक्रमाक हजर आसले आमचे श्री मल्लिकार्जुन एंड चेतन मंजी कॉलेजीचे अध्यक्ष श्री चेतन बाब भाई, तशेंच गोवा BCCI गोवा क्रिकेट असोसिएशनचे माजी सेक्रेटरी आनी आतांचे BCCIचे जॉयंट सेक्रेटरी श्री रोहन बाब, तशेंच मल्लिकार्जुन देवस्थानाचे अध्यक्ष राजेंद्र बाब चाचा, तशेंच आमचे माजी शिक्षक आनी आदले चेअरमॅन ऑफ कात्यानी बाणेश्वर आमचे शांताज मास्टर, तशेंच आमचे CPIचे जनरल बॉडीचे प्रेसिडेंट पावीज मास्तर, तशेंच आमचे GCAचे रुपेश मागीर घरा ऑब्सेंट आसा घरा आनी पाटेकर बी ना. तशेंच आमचे मल्लिकार्जुन स्कुलाचे आमचे सर्वानंद भाऊ BJPचे सेक्रेटरी, तेमकां लागून आमकां रावचपडलें कित्याक तेची आमकां उपस्थिती जायच आसली म्हणून आमी तेजे खातीर रावले. तेकाय वाटेर एक्सिडेंटा लागून लेट जालो, तेजे खातीर तेणी पयलींच आतां दिलगिरी व्यक्त केल्ली आसा. तशेंच आमचे हेंचे उच्चरचे कावन्सिलर आनी माजी नगराध्यक्ष भूषण हजर आसा. तशेंच आमचे स्कुलाचे मॅनेजींग कमिटीचे मेंबर आनी जनरल बॉडीचे मेंबर हजर आसा. सगळ्यां नांव घेयना. तुमकां ह्या गोवा क्रिकेट प्रोग्रामांत स्वागत करता. आज हो चीफ मिनिस्टराच्या वाडदिवसा निमित्तान आमी किट डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्राम दवरला. तो प्रोग्राम आमी ऑल ओवर गोंयांत डिस्ट्रिब्यूट करपाचें ठरयलां. हे एक आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनचे पयलीं चेतन भाई जावं जेन्ना प्रेसिडेंट आसले, सेक्रेटरी आसले, तेणी खुबशीं पदां गोवा क्रिकेट भोगली आसात. तेजे नंतर आमी येयले. आमी पयलींच्यान गोवा क्रिकेट आख्खे गोंयभर क्रिकेट हे फुडें वयचें ह्या उद्देशान काम करताले. पूण काणकोणा बाबा वचता
वयतालो कित्याक कारमोणा कर्मकांड लागतालो तो आज कर्मकांड आमकां इजी जाल्लो न्हय बी कारमोणा पावो लागला गेल्या 6 वर्सां लास्ट 19 चेतन भाईन आमी वाटलेली किडबॅकां आज आमी किडबॅक वाटो आमचे BCI जॉयंट सेक्रेटरी बी आसा चेतन नेजरान आमी तुमी सगळे आमची BCIची कमिटी बी बरोबर आसा तेन्ना खूब बरें दिसता की कितें जाल्यार कितें फुडें व्हरपा खातीर आमी काम करताय आमी जेन्ना खंयच्या पदाचेर आसता त्या पदाचो खूब उपयोग करपा जाय आनी त्या पदाचेर आमी फायदो लोकां खातीर पावोवपा जाय तेन्नाच त्या पदाक व्हॅल्यू आसा नाजाल्यार फकत खुर्ची दाखोवपा लागून कोणीच तें पद भोगची न्हू खंयचेंय पद भोगची न्हू हे म्हाजें मत म्हाका ह्या मताचो हांव आसा तेन्ना त्याच उद्देशान आमच्या पयलीं आमी डिसिजन घेतलें की आमी गोंयभर ह्या वाटेन जवळ जवळ 400 स्कूल आसात 400 स्कुलांक वाडटले पूण आमचे कितें आसलें एक सीएमा बड्डे निमित्तान व्हडलें फंक्शन आसा थंय म्हणून आमी सगळें करपाचें आसलें पूण सीएमान काल डिक्लेअर केला की काश्मीराच्या एक लागून आपूण बड्डे तितलो सेलिब्रेट करपा ना म्हणून आमी बी थोडक्या प्रमाणे करपाचो हें केला की सेवा कार्यक्रम क्रिकेट बी जे बी सेवा हितूंतल्यान येता म्हणून आमी हो कार्यक्रम केल्लो आसा तेन्ना ह्या किडबॅकाचो आमकां तुमी सगळ्यांनी फायदो घेवचो पूण हांवें मागता तुमचे कडेन हे किडबॅक हो फकत शोपीस म्हूण दवरची न्हू हे किडबॅक हो तेजो फायदो करून घेवचो आनी PE टिचर जे आसा तांकांय हांव रिक्वेस्ट करता तुमी त्या किडबॅकाचो फायदो करून घेवचो आनी तुमी कितें आनी कितें गरज आसा जाल्यार आमी DCIडीन मागता की आमी तुमकां कितें दिवपाचे प्रयत्न करतले जर तुमचे कडेन जागा आसा जाल्यार आमी PG करून दिया पूण क्रिकेट ही डेव्हलप करुया आनी फुडें व्हरया कित्याक व्हरया कित्याक हितूंतल्यान फाल्यां कोणी IPL खेळोंक शकता कोणी रणजी खेळोंक शकता कोणी बाबा आमी BCCI आसा हिंगा तेन्ना आमी इंडिया टिमी बी खेळपाक शकता हे विजन घेवन वचया कित्याक आमी चिंतया की हिंगाच आमी टेनिसाक खेळटले आमी सिजनाक जावन फुडया त्या खातीर जर तुमकां आमगे स्कुलांतल्यान क्रिकेट स्टार्ट जावपाक जाय स्कुलाची एज आसता 10 ते 12 14 16 हिंगसान जर क्रिकेट स्टार्ट जाली जाल्यार ती क्रिकेट फुडें वयतली आनी थिंगसान जाल्यार आमकां टॅलंट मेळटलें फुडें मेळटलें आनी आज तुमचे कडेन हें आसा DCI बी तुमचे कडेन आसा BCI बी तुमचे कडेन आसा तेन्ना तेजो तुमी हो पुरेपूर फायदो घेवचो आनी तुमचे टॅलंट तुमी दाखोवचे त्याच बरोबर हांव एक आसा की म्हाका एक खंत आसा की काणकोणाक एक फुल्ल सुविधा आसलो क्रिकेट ग्रावंड ना त्या ग्रावंडा खातीर हांव आतां 6 वर्सां अपेक्षा करता खंय तरी म्हाका जागो मेळटलो आनी हें करता हांवें सदांच चेतन भाईडे उलयता आतां BCI जॉयंट सेक्रेटरी उलयता की आमचे ग्रावंड करपाक तुमी आमकां हें करा पूण ते रेडी आसा पूण जाग्याक अभावी आमी फाटीं पडले आसा आनी आमी आतां जागो विकतो घेवपाची ट्राय करता इवन आमी खूब जाणां एप्रोच जाला की आमकां तुमी ते रेंटाक सुद्दां जाग दिल्यार आमी घेता आनी ग्रावंड करता आनी काणकोणा जर आमी ग्रावंड करून जर हें करीत जाल्यार आमची क्रिकेट डेव्हलप जातली आनी म्हाका खात्री आसा आमची फुडें जरी काणकोणचे 1-2 भुरगीं जरी IPL खेळटले हांव गॅरंटी दिता तेन्ना ह्या गोष्टी ह्यो जावपाक जाय आनी ह्यो गोष्टी दाखोवल्यो अशी म्हाका अपेक्षा दिसता त्याच बरोबर हांव आज गोवा क्रिकेट सेक्रेटरी ह्या खातीर ह्या स्कुलाक हे प्रोग्राम हे केल्लो आसा पूण हांव ह्या स्कुलाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान हांव मागता की जेन्ना हे स्कुलांतली प्रोग्राम घडोवपाक ह्या टिचर्स आनी स्टाफांनी खूब मदत केली तेन्ना तुमचे इनाम घेवपाक मागीर हे कसो जाता तेन्ना तुमकां हे जातलें आनी मेन आनी सांगपाची गजाल म्हणल्यार की रोहन बाब ह्या स्कुला खातीर खूब केल्लें आसा पूण ते पड्ड्या फाटल्यान आसा ते पड्ड्या मुखार हांव वाडटलो जेन्ना आमचे इंडोराचें इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना त्या पड्ड्या मुखार हांव वाडटलो तेन्ना तुमकां कळटलें रोहनान ह्या स्कुला खातीर कितें केलां म्हण आतां ते उलोवपाची माची न्हू ती उलोवपाची माची वेगळी आसतली त्या माचयेर हांव सगळें उलयतालो आनी तुमी सगळे जाण येयल्ल्या बद्दल तुमकां देव बरें स्कुलान आयज आमी हाजीर आसा आयज आमच्या मदीं आसा आयचे चीफ गेस्ट श्री चेतन देसाय तशेंच आमचे स्पेशल इन्वायटी सर्वानंद भाई तशेंच प्रेसिडेंट ऑफ मल्लिकार्जुन देवस्थान काणकोण राजन भाई तशेंच बाबूसो नायक गांवकर प्रेसिडेंट CPI तशेंच सांताजी नायक आनी म्हाजे मित्र आनी ह्या संस्थेचे चेअरमॅन तशेंच गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आता सेक्रेटरी जे म्हणून कारभार पळयतात ते शांबा नायक देसाय तशेंच संस्थेचे बाकीचे पदाधिकारी माझा मित्र कुडतळे म्युन्सिपालिटीचो एक्स चेअरपर्सन आणि करंट काउन्सिलर सुशांत नायक आणि बाकीचे सगळे वांगडी माझे प्रेस भाव जे आमच्या मुखार आसा तशेंच ह्या कुडतळे वाठारांतले सगळे विद्यार्थीगण आणि सगळो स्टाफ आणि नॉन टिचींग स्टाफ सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आयज गोवा क्रिकेट असोसिएशनान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या किट वितरण सोहळ्याक ह्या एक बरे निमतान हो प्रोग्राम आयज घडोवन हाडला आनी हांव संपूर्ण गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या मॅनेजिंग कमिटीचे अभिनंदन करता कारण आयज गोंय राज्याचे धडाडीचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचो आयज वाडदीन आसा काही कारणाक लागून सांगपाचें म्हळ्यार कोलगांवान जो अत्यंत वायट असो जो एटॅक जालो जो ट्युरिस्टांचेर जो प्राणघातक हल्लो जालो तेचो निशेध म्हणून आयज मुख्यमंत्र्यान
जे आपलो बर्थडे साजरो वाडदिवस साजरो करपाचो आशिल्लो तो खंय तरी कॅन्सल केलो, रद्द केलो. पूण सेवा कार्य, कारण प्रत्येक राजकारणाची एक आसता की लोकां खातीर सेवा करपाची तेंचें ध्येय आसता आनी तेंचो एकमेव उद्देश आसता की लोकांची सेवा करपाची. आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक पळयता, लोकां खातीर झडटना पळयता. तुमी काणकोणच्या लोकांनी पळयलो आसतलो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जाला ना, तुमचे रवींद्र भवन जावं, मनोहर पर्रीकर बायपास जावं ना, बाकीच्या हेर गोश्टी ज्यो प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा अंडर हांगा काणकोणा वाठारांतून जाल्या. आणि ही जी कामां करता आसतना त्यांनी कांयच तो कमतरता अशें दाखोवना. पूण आयज खंय तरी त्या इन्सिडेंटाक लागून आयज आमी बऱ्या मोठ्या उत्साहान तेजो वाडदिवस साजरो करपाक शकले ना. पूण सेवा कार्य म्हणून जे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे सेक्रेटरी जावं, बाकीचे पदाधिकारी जावं, तेंच्यांनी जे ठरयल्लें की आमी प्रत्येक स्कुलाक, काणकोणच्या स्कुलाक, आनी आयज जशें आमी विचार केला की गोंयभरच्या स्कुलांक जे आमचे टुर्नामेंट पार्टिसिपेट जाता आनी बाकीचे क्लब्स, आमचे जे एफिलिएटेड क्लब्स आसा, तांकां सगळ्याक किट, जे क्रिकेट किट आसा ते आमी वाडटले. आनी तेची एक सुरवात म्हणून आयज आमी काणकोणच्यान सुरवात करता. ती काणकोण त्या पेडणे पर्यंत पावतली, ती खंयच रावची ना. कारण प्रत्येकाक ह्यो साधन सुविधा दिवप हें काम हे असोसिएशनाचें आसा, ह्या बोर्डाचें आसा. आनी हांव अभिनंदन करता प्रत्येक मेंबराचें, कारण इतले फास्ट, कारण इतले सगळी किट बॅग प्रोक्युअर करून ती परत लोकां मदीं पावप. आनी आयज मुख्यमंत्र्याच्या वाडदिवसाच्या निमतान हो उपक्रम हो जो आसा तो राबोवप आनी तेजी सुरवात करप, तेजे खातीर हांव खरोखरच एक उमेद दिसता म्हाका, कारण हो कार्यक्रम आमी हातीन घेतलो म्हणून. बाकीचे उलोवपाक म्हणल्यार तुमी सांगला आमची क्रिकेट कमिटी आसा, आमचो जॉयंट सेक्रेटरी रुपेश आसा, शांबा आसा हांगा. प्रत्येकाक दिसता की आपापल्या वाठारांत कितें तरी काम करचें. जेन्ना सामान म्हणलें की ज्या खुर्चेचेर आपूण बसला तेन्ना आपूण लोकां खातीर कितें तरी करतलो, आनी हें करपाकच जाय. आनी प्रत्येक पदाधिकाऱ्याचो एक मोटो आसता की आपूण आपल्या लोकां खातीर कितें तरी करचें. पूण हे सगळें करता आसतना एक गायडन्स म्हणटा तो आसता तो खूब इम्पॉर्टंट आसता. आनी गायडन्स ह्या नात्यान आमचे मदीं श्री चेतन देसाय, जे चेअरमॅन ऑफ मल्लिकार्जुन आनी चेतन मंजू देसाय ट्रस्ट कॉलेज आसा ताचे अध्यक्ष आसा, ते सोड पूण तेजी जी कारकीर्द आसा, जे क्रिकेटीन जी कारकीर्द आसा, जो एक्स प्रेसिडेंट गोवा क्रिकेट असोसिएशन, एक्स सेक्रेटरी आनी बाकीची खुबश्यो गोश्टी तेणी पदां भुसयल्या. पूण एक गायडन्स जो आसता तो म्हाकाय तेजो गायडन्स मेळ्ळा, शांबाकूय तो गायडन्स आतां मेळटा. चेतन सराची एक होडीक सांगता, होडीक मागीर तो म्हाका सदांच सांगता, रोहन कितें जालो न्हू जाल्यार कांय टेन्शन घेवपाचें ना रे, कोणाकय व्हडलो करपाचो, व्हड कर कोणाकय, तो हें करनाका, मागीर कोणाचेर जेलस जावप नासता, इनसेक्युअर जावप नासता, पूण मोठो करप दुसऱ्या मनशाक. कारण हेच आमचो हेंच एक मनशाचें काम आसता. तो सिनियर आसले कारणान आयज तेणी म्हाकाय मोठो केला, शांबाकय तेणी मोठो केला, तेजो गायडन्स आमकां सदांच मेळटा. बाकीचे जे क्रिकेटीन बरोबर आसता तांकां तेणी सदांच एक हेल्पींग हँड दिला. कारण इतलीशीं वर्सां जालीं, कारण काणकोण असल्या गांवांत आतां क्रिकेट आयज तुमी बारीकशे पळयल्या स्टेजीचेर शांबा सेक्रेटरी आसा, सर्वानंद भाऊ आसा, जे भारतीय जनता पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी आसा, चेतन सर आसा, बाकीचे सगळे आसा. काणकोण तशी अशें म्हणटा की कला केंद्र म्हणटाले, पूण क्रिडा केंद्र केन्ना जातलें हें एक आमकां पळोवपाची एक वाट आसलेली. कारण कला केंद्र आमी खुबशे नामनेचे हांगा लेखक पळयल्या, नाटककार पळयल्या, बाकीचे खुबशे लोक हस्ती आमी पळयल्या काणकोणांत आनी आमी आयकल्याय बीन. पूण क्रिडा क्षेत्र करपाचें हें काम जे कोणी हाती घेतला ते चेतन देसायन हाती घेतला. कारण प्रत्येक वारंवार ते म्हाका सांगताले की काणकोणान आमी ग्रावंड करया, कितें तरी करया. पूण आयज खंय तरी ती सुरवात जाल्ली आसा. आमी ट्राय करताले, जशें शांबान म्हणलें तशें ग्रावंडाक जागो मेळनालो, बाकीचे गोश्टी कितें जायनाल्यो. पूण म्हाका खात्री आसा आयज आमचे राजेंद्र देसाय भाईन म्हणल्यार, शांताजी भाईन म्हणल्यार, सगळ्यांनी म्हणलां की खंय तरी आमी हो वाटो मुखार व्हरया, एक जागो खंय तरी पळोवया आनी काणकोणान सुसज्ज असो एक ग्रावंड. कारण किड बॅग दिलें आमी आयज स्कुलाक, इतली स्कुलाक, पूण ती खेळपाक ग्रावंड जाय. आनी तो ग्रावंड म्हाका दिसता आमी व्हडले काही दिसा भितर खंय तरी एक ग्रावंड फायनल करून फुडटले, परत फुडटले. काणकोणाक एक बरो ग्रावंड आमी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या वतीन दिवपाक शकतले अशी म्हाका खात्री आसा. कारण शांबा सेक्रेटरी असले कारणान आनी बाकीचो आमचो दुसरो काणकोणकारच आसा, दया बाकी जो ट्रेजरर आसा, खजिनदार आसा, आनी बाकीचे आमचे सगळे जे मेन आसा ते सगळे काणकोणचेच आसा. सो डबल इंजीन न्ही, ट्रिपल इंजीन आसा सद्या GCN काणकोणचे. सो काणकोणाक
ही फॅसिलिटीज हाडपाक कोण हाडोवपाक शकचो ना आनी हो ग्रावंड अवश्य जातलो अशें म्हाका खूब खात्री आसा कारण ज्या पेसीन शांबा काम करता त्या पेसीन म्हाका दिसता स्टेडियम सुद्दां जालो जाल्यार तुमी कांय आश्चर्य तरी दवरूं नाका कारण स्टेडियम जावपाची ताकद काणकोणाक जर कोणी हाडटलो जाल्यार शांबा आनी चेतन देसाय हाडपाक शकता आनी तशेंय जालें जाल्यार तुमी आश्चर्य देखील जावं नाका ग्रावंडाची डेफिनेटली आमची तयारी आसा पूण डेफिनेटली हे जातलें पूण आयज खरोखरच परत एक बरो दीस आसा कारण आमचो माननीय मुख्यमंत्री आयज आपलो वाडदीस साजरो करता आनी ह्या निमित्यान आयज आमी सगळे भुरग्यांक हांगा एकटेन केल्या आनी जी क्रिडा जो आमचो खेळाचो जो आमी एक किट जो वितरण सोहळा आसा तेजे खातीर हांव प्रत्येक स्कुलाचें हांगा अभिनंदन करता तांकां धन्यवाद म्हणटा कारण ते ह्या प्रोग्रामाक हाजीर जाले आनी बाकीचे आमचे व्यासपीठाचेर आशिल्ले सगळे चड टायम जाला चड काय उलोवपाक मेळना उलोवपाचें खूब आशिल्लें पूण एक म्हणटा आनी एक्शन स्पीक्स लावडर दॅन द वर्ड्स म्हणून कारण हांव जें कितें आयज उलोवपाक सोदता पूण तें तुमी इन एक्शन तुमी मुखाल्ले 4-5-6 म्हयन्याक पळयतले कारण शांबा इज अ मॅन ऑफ एक्शन म्हणटा कारण तो चड काय उलयना तो मातसो तसो शाय उलोवपाक पूण काम करपाक तो सामको डबल टिबल पेस आसा तेजी पूण तशें काम आमकां पळोवपाक मेळटलें आनी अवश्य ही कामां सगळीं जातकीर म्हाकाय खात्री आसा की तो म्हाकाच परत आपयतलो अशी म्हाका खात्री आसा आनी परत येता तेन्ना हांव एक डिटेल उलयतलो जेणी शांबान कामां केली आसा कारण ही फक्त सुरवात आसा आनी सुरवात आयज आमी माननीय मुख्यमंत्र्याच्या वाडदिवसाच्या निमतान जी आयज आमी काणकोण सुरू करता ती पेडणे पर्यंत वतली संपूर्ण गोंयांत वतली प्रत्येक स्कुलाक गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या वतीन हे किटबॅक दिले गेले वतले आनी परत एकदा सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा सगळे आणि त्या निमित्तान आम्ही हांगा काणकोणा म्हणजे गोवा क्रिकेट असोसिएशनान ते वागायले किट वाडपाचें चालू केलें अशें पयलीं सगळ्यांत पयलीं गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचें अभिनंदन करता कित्याक त्या मॅनेजींग कमिटीन ठरयलें की सगळ्या स्कुलांक किट वाडपाचें म्हणून उद्देश एकूच की सगळे भुरगे आमचे बरे क्रिकेटर जावचे आनी खंयच्याच भेदभाव धरनासतना आनी सगळ्या स्कुलांक हे किट वाडपाचें आयोजन केल्लें आसा ह्या निमित्तान आज हांगा आयिल्ले आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर बाब श्री रोहन देसाय हे आमचे कुसल्याचे जॉयंट सेक्रेटरी जावन आसा आदले सेक्रेटरी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आनी तांचें भाशण तुमी आतां निकतें आयकलां इतलें सुंदर भाशण तांणी केलें आनी इतली तोखणाय केली म्हाकाच खबर ना की हांव इतलो बरो आसा ताका लागून तांचे थँक्स म्हणटा आमचें सदांच मत आसता की आमी कोणाक तरी मोठो जावचो आमचे भुरगे मोठे जावचे आनी हेच जे आमी पयलींच्यान ठरयतात की आमचे कोण भुरगे जे यंग भुरगे जे फुडें येतात तांकां व्हडलें करचें म्हणून तें आनी चालू दवरलां म्हणून म्हाका तांचें खूब बरें दिसता आनी तांकांय लागून शांबाचें आनी रोहन बाबाचें अभिनंदन करता आज व्यासपीठार आसा आमचे गोंय BJPचे सेक्रेटरी भारतीय जनता पक्षाचे सेक्रेटरी आमचे मित्र आनी आमचे गांवबा सर्वानंद बाब तशेंच आमचे मल्लिकार्जून कॉलेजीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जून देवस्थानचे अध्यक्ष तुजे राजन बाब आमचे बरे मागपी आनी आमचे गाय म्हणपाक जाता तशें श्री सांताजी बाब आनी बाकीचे आमचे जॉयंट सेक्रेटरी रुपेश नायक आनी बाकीचे सगळे भेटिल्ले पदाधिकारी आनी हांगा आयिल्ले मनीस स्कुलान जेन्ना एंट्री मारून सकाळीं तेन्ना आमकां तांणी नाश्ता दिलो थंय पुरणपोळी आनी सत्व घालें समोसा आशिल्ले पूण खुबश्यो घरगुती गोश्टी आशिल्ल्यो विचारलें शांबाक कोणें गेला म्हणपाक लागलो टिचरीनूच केला इतली बरी टिचरी हांगा आसा की स्वता तळमळीन थंय वस्तू तयार करतात आनी आमकां लोकांक हाडून हांगा नाश्ता दितात एका टिचरीन कोण गेलो की सांगा आपल्यान केला ताचो आपल्या मायन गेला आतां माय हितून इतली बरी जर रांदता जाल्यार ह्या स्कुलान डेफिनेटली संस्कार आसा त्या स्कुलान ते संस्कार सगळ्या भुरग्यांक मेळटले आनी ते ताका लागून हें स्कूल खरेंच बरें नांव कमयता आनी ताका लागून शांबा देसायाचें खूब अभिनंदन करता की ताणें खूब मेहनत घेतल्या आनी हें स्कूल वाडोवपाक कित्याक हांवें पयलीं पळयलें तेन्ना ह्या स्कुलान तुमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर नाशिल्लें पूण आज शांबा देसायाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी ताच्या मॅनेजींग कमिटी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलां
सुंदरसो बास्केटबॉल कोर्ट आसा तुमी बशिल्लो आसा ऑलमोस्ट इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो बास्केटबॉल कोर्ट आसा असो बोर्ड बी जो बास्केट घालपाचो बोर्ड आसा तो सुद्दां ट्रान्सपरंट म्हणजे ग्लास बोर्ड खूब कमी जाग्यांचेर आसा एक आसत जाल्यार म्हाका दिसता डॉन बॉस्को स्कुलान पळयला आसा आमी खंय दिश्टी पडलो सो जें कितें बरें आसा ती गोष्ट सदांच शांबान केल्ली आसा आनी शांबान बऱ्यांत बरें हाडपाचो प्रयत्न करता ताका लागून ताणें जे किट वाटपाचे जे कार्यक्रम आज केला तो काणकोणच्यानूच सुरू करूया नॉट बिकॉज ही इज द सेक्रेटरी ऑफ गोवा क्रिकेट असोसिएशन गोवा क्रिकेट असोसिएशन सेक्रेटरी जाला म्हणजे आख्खें गोंय लागता ताका पूण ताणें पयलें काणकोणांत धरलें कित्याक आज आमच्या दोतोराचो वाडदीस आनी त्याच्या वैशिश्ट साधून ह्या बरें खूब कामाक हांगाच्या काणकोणच्यान शुभारंभ करचो अशें आमकां मॅनेजींग कमिटीक दिसलें आनी ताणें तें घडोवन हाडलें हे जे किट वाडटा ह्या किटाची किंमत जवळ जवळ 1 लाख रुपया आसा 1 लाख रुपया एका स्कुलाक ते स्कूल पार्टिसिपेट जाता म्हणून तांकां मेळटा आतां स्कूल जी पार्टिसिपेट जावना तांणी बी पार्टिसिपेट जावचें कित्याक प्रत्येक स्कुलाक गोवा क्रिकेट असोसिएशन 2000 रुपया पर मॅच दिता सो तांकां येवपाचें वचपाचो खर्च तांचो येवपाचो खर्च हातूंत तें जावनी म्हणून आनी क्रिकेट प्रमोट जावची म्हणून गोवा क्रिकेट असोसिएशन 2000 रुपया प्रत्येक स्कुलाक दिता त्या भायर आतां किट दिता किट जे 2 बाबां सांगता तशें आमचे बरे प्लेयर जावचे काणकोणांत बरे प्लेयर जावचे बरे इंटरनॅशनल लेवलाचेर येवचे अशी आमची इच्छा आसा आतां ग्रावंडाच्या बाबतींत जे उलयले ग्रावंड घेवपाक दिसो एक व्हडलो त्रास आसा तांचे कडेन पयशे आसा पूण काणकोणांत जर एक खंयच्याय संस्थेचो जागो मेळटा जाल्यार तो जागो दिवचो काणकोणांत ग्रावंडूच न्हय स्टेडियम बांदतलो हे रोहन बाब आनी शंभा देसाय करूंक शकता सो तेन्ना तो दिवचो आनी ते स्टेडियम बांदून घेवचें आनी हांगाची जी प्रोग्रेस जातलो काणकोणांत तो डेफिनेटली बरो व्हडलो जातलो अशी हांव आशा करता धर्मानंद बाबान सांगिल्लें की आपल्या कडेन उलोवपाक खूब जमता तितल्या म्हजे कडेन जमना पूण म्हजो टायम ताणें घेतिल्लो जाल्यार खूब बरें दिसता तुमकां सगळ्यांक तुमी हांगा आयले 2 उतरां म्हजी आयकली आनी सगळ्यांक घाबेले आसा आमी घाबेले तुमी घाबेले जाल्यार ही 2 उतरां आयकून म्हजें